Like, subscribe, and get notified. The opposition parties have said they will write to the Prime Minister regarding the cash for government jobs scam in Goa. This comes in the wake of a Minister Govind Gaude's ex-staff Aniket Kandolkar was arrested in connection with the cash for jobs scam. Kandolkar was allegedly linked to Dipashri Sawant. Minister Gaude is yet to respond. Opposition leaders aid all the ministers and their staff should be investigated. गोंयांत नोकऱ्यो विकतात. गोंयचो एक मंत्र्याचो स्टाफाक आज अरेस्ट केल्लो आहा. हो एकूच मंत्र्याचो स्टाफाक आज धरला. कितलेच मंत्री आनी कितलेच स्टाफ आसतले लायक ज्यांची नांवां इन पब्लीक डोमेन ऑलरेडी सर्क्युलेट जातात. हे मनशा कडेन गेल्यार ह्यो डिपार्टमेंटाच्यो नोकऱ्यो मेळटा, हे कोणा बायलेक मेळ्यार हें जाता, अशें सगळें पब्लिकान फामाद जाल्लें आहा. इतलें फामाद आसतना आज सेकंड स्टेप जाल्लो आहा व्यापमा भशेन. पयलीं एक मनीस मेलो, आतां गव्हर्मेंट स्टाफ मंत्र्याचो स्टाफ अरेस्ट जावपाक लागलो. सो आय थिंक दिस इज लॉजिकली गोइंग टू कम टू a situation where a special task force will have to be appointed, a high court, retired high court judge will have to be appointed under a commission of inquiry. And ताजे खातीर आमी लेटर बरोवपाचें आहा. Prime Minister, it is our duty. I think through several political parties tried to various mediums. I think the Aam Aadmi Party went to the governor, we complained to several other authorities, we requested the chief minister, but there is no action. So definitely we are going to write to the Prime Minister. It is his duty bound to inquire. कित्याक चल्लां तें सद्या in this sea of corruption. दोयऱ्यांत बरें पेडी, लेपो, सार्दीन, ताल्ले बिल्ले हेंक धाकले जाणां दोले हे पड सोण आगोडें आनी मोडसो, इसवण हे सगळे फ्री भोंवताय. हे मेन कार्डिबूत हे सुजोन सार मोठ जाले मेन करप्शन हायन हें मुद्दो हो people are being made as a scapegoats. This is an escape route or an exit policy for the others. हे मेन हायलायट जावपाक जाय सरकाराक. आनी आत डिपार्टमेंटांतसून फकत आतां स्टाफांचे येयले. आज एक मिनिस्टराक स्टाफा खबर येता आनी एकू मिनिस्टर न्हू. म्हाका दिसता आतां करून सगळे मिनिस्टरांगे स्टाफाचे इन्क्वायरी जावपा जाय. कित्याक हे स्टाफाक रिक्रुटमेंट कितकोन जाल्लो आनी कोण पयशे घेयल्ले, कोणागे फॅमिलीन पयशे घेयल्ले. आनी म्हाका दिसता आज जरी तरी तारयार पडना जाल्यार गोंयचे जे भुरगे आहाय, जे शिकताय, जे मेरिटाचे भुरग्या आज कॉलेजींतल्यान इंजिनियरींग करून भायर सरताय, युनिवर्सिटींतल्यान भायर सरताय, तांकां आनी फ्युचर आनी ना. आतां गोंयचे जॉब ऑलरेडी दिवपाक लागले पयशांनी आनी ते देखून तेच बीजेपीचे मनीस आज भाणाल्यांक देखून पयशे दिवन बीजेपी मनशां पयशे दिवन आज जाय तो लोक 2-3 जाण पयर 2 दीस पयलो हांव उलयलो तेन्ना एक एविडन्स जालो मुकोडे. आज मुकोडे 3 जाण आहाय. 3 जाण भुरग्यांनी पयशे दिल्ले आहाय बीजेपी मनशाक आनी टू गेट अ जॉब. पूण तांकां मुखार यो म्हणून आज ते उलोवपाक सोदनाय. आणि this is the main thing that we have all come together because this staff has been arrested today. आणि म्हाका दिसता हे तेंगे इंटरनल पॉलिटिक्सा लागून पण एकल्या कोणा मिनिस्टराक टार्गेट करपाक हें जालां. हें तें जावपाक ना. इफ inquiry has to be done, it has to be done throughout the cabinet. सगळ्यांक जावपा जाय. एकल्या टार्गेट करून दुसऱ्या सोडपाचें जायना. एकल्या हांदार दोन बंदूक मारपाक जायना. मात जाल्यार सगळ्यांक मारपा जाय. कित्याक एकल्या टार्गेट केलो दुसऱ्या स्कॉट फ्री सोडे हें जावपा जायना. आनी म्हाका दिसता की हांव आय एम कमींग फ्रॉम केपें मतदारसंघ वीच इज आमगेले भुरगे जे खेडे गांवांसून इतली त्रास करून शिकताय आनी समज एश करून जावन समज जॉब्सां लागून तांकां पयशे दिवपाक म्हटलें म्हाका दिसता दे वील बी डिमोटिवेटेड काबार जातले तेगेले. Watch on Herald TV.